अमर बाप काँग्रेसीचे जे स्पोक पर्सन असतात अमरनाथ पंजीकर यांच्यानी एक स्टेटमेंट केला सदानंद शेठ तानावडे यांचेर की सेंटिमेंटा बद्दल आनी हेजेर तुमचें मत कितें आहा? पयलीं म्हणपाक हांव सांगपाक सोदतां अमरनाथ पणजीकर हे आमच्या आल्दोनान इज अ वेल रिस्पेक्टेड पर्सन, एक प्रोफेसर ते. बट हांव तो स्टेटमेंटान ते मिडिया हें पळयतालो, बट जो तेंच्यांनी स्टेटमेंट केला तो म्हाका दिसता कंप्लिटली चुकीचो. आनी हितून अशें दिसूंक येता की काँग्रेसचें जें फ्रस्ट्रेशन आसा, जे नॉर्थ गोवा जे ऑलमोस्ट 1 लाख हितून शेणलेले आसा. आनी लास्ट 2 म्हयने जाले अमरनाथ पणजीकर तेका खंयच हांवें केन्ना स्टेजीर वो खंय काँग्रेसचे हें प्रचार करतना पळोवंक ना. मे बी बिकॉज ऑफ केन्ना केन्ना तो सोशल मिडियाचेर इन्फ्लुयन्स जावपाक अशें स्टेटमेंट करता म्हणून त्या काँग्रेसीन सायडीक थेयल्लो आनी मागीर मदींच उठोवन असो स्टेटमेंट तेणी करप म्हाका दिसता हो चुकीचो. आनी ते बीन म्हणजे कशें आतां तुमकां एक सांगता, आमचे जे पार्टी प्रेजिडेंट आसा सदानंद शेठ तानावडे, ही इज अ वेल रिस्पेक्टेड पर्सन, नॉन कॉन्ट्रोवर्शियल आनी एक म्हणटा तो एक बरो लिडर. आनी त्याच्या लिडरशिपी अंडर भारतीय जनता पार्टी खुबशीं इलेक्शनां ती ZP म्हणा MP म्हणा वो आतां असेंब्ली इलेक्शन जिखलेले आसा. आनी खंय तरी तेका डिफेम करपाक म्हाका दिसता आनी अमरनाथ पणजेकर वो आपले खंय सोशल मिडियार नांव करपाक जो ते स्टेटमेंट जो तेणी केला आनी तो स्टेटमेंटान तेणी जे आमचे रिस्पेक्टेड जे आमचे सद्गुरू ब्रह्मेशानंद स्वामी आहा तेका टॅग केला, हें म्हाका दिसता खंय तरी एक चुकीचें आसा. आनी जो म्हणटा पळय जो तेंच्यांनी आमचे जे पार्टी प्रेजिडेंट तेंच्यांनी सद्गुरू ब्रह्मेशानंदा कडेन चूक मागपाची, म्हाका अशें दिसता की अमरनाथ पणजीकरान वचून स्वामीजी कडेन चूक मागपाची. कित्याक आमच्या पार्टी प्रेजिडेंट खंयच कोणाचेंच नांव घेनासतना तेणी एक रिलिजियस लिडर्स म्हटलां, बट हेंच्यांनी डायरेक्ट टॅग करून जे स्वामीजीचें नांव पिड्ड्यार करपाक जेंच्यांनी हें केलां, सो खंय तरी अमरनाथ पणजीकरान ही स्वामीजी कडेन चूक मागपाची आसा. आनी म्हाका दिसता की अमरनाथ पणजीकर हे खंय तरी तेंचो अस्तित्व पॉलिटिकल लायफान कमी कमी जायत वयता. आनी जे बारीक बारीक जे इश्यूज घेवन जे आमच्या भारतीय जनताचे टॉल लिडरांक जे बेश्टे हें करून जे इश्यूज घेवन समज ते आपलें नांव करूंक सोदता जाल्यार हें खंय तरी चुकीचें आसा. तेंच्यांनी पयलीं हल्दोणा मतदारसंघान जे आतां कॅनवसिंग चलतालें तितून तेंचो कांय आस्पाव नासलो. नॉर्थ गोवान म्हाका दिसता तेंकां हांवें खंयच पळोवंक ना. खंय तरी काँग्रेसीन तेंकां 2 म्हयने सायडीक थेयल्ले कळ्ळें. तें फ्रस्ट्रेशन तेंच्यांनी म्हाका दिसता तानावडेचेर आनी जे आमचे सद्गुरू आहा तेंचें नांव पिड्ड्यार करपाक केलां. ही हांव जाल्यार हेचो निशेध करता आनी हांव मागतां अमरनाथ पणजीकरान की तेंच्यांनी स्वामीजी कडेन चूक मागची की आपणीन चुकोवन तुमचें नांव घेतलें. स्वामी ब्रह्मेशानंदाचो असो कितें स्टेटमेंट आसलो इलेक्शना बद्दल? स्वामीजीचो एक स्टेटमेंट आसलो. आतां हांव तुमकां एक 2 भाग सांगता. आमचे जे रेव्हरंड कार्डिनल आहा फिलीप, तेंच्यांनी एक हें केल्लो की आमचे जे हे आसा म्हणजे कितें म्हणटा ते बरे पार्टेक म्हणजे जे हे आसा तेंकां तुमी वोट मारचो, ओके. आनी आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी आमचे प्रेजिडेंट हेंच्यांनी तो हें एक्सेप्ट केल्लो की बाबा जेंचो स्टेटमेंट खरोच बरो आसा. तसोच स्वामीजीन कितें आसा पळय, आतां गोंयान एक आसा आमचे कार्डिनल आनी दुसरे आमचे स्वामीजी, हे 2 टॉल लिडर आसा, रिलिजियस लिडर, ओके. तसोच स्वामीजीन एक हें केल्लो की जे आपले संस्कृती सांबाळटले, धर्म सांबाळटले, लोकांक सांबाळटले आनी डिवेलपमेंट जे कोण करतले तेंकां वोट मारचो, कळ्ळें. सो तेंचो जो स्टेटमेंट वेरी क्लियर आसलो. हितून तेंच्यांनी खंयचेच पार्टीचें नांव घेवंक ना कांय ना. आनी तुमी आतां आमच्या प्रेजिडेंटाचो जर स्टेटमेंट पळयशात तो इट इज वेरी ऑल्सो क्लियर. तेंच्यांनी कितें म्हणलें, सम रिलिजियस लिडर्स, तेणी कोणाचें नांव घेवंक ना, ओके. सो म्हाका हांव कितें म्हणटा, अमरनाथ पणजीकर फक्त स्वामीजीचें घेवन कित्याक म्हणटा, तेन्ना कार्डिनलांनी तो स्टेटमेंट केल्लो तेन्ना कार्डिनला कडेन चूक मागूंक कित्याक लायना. सो खंय तरी हांगा कम्युनल एंगल दिवपाक हेका आनी फक्त स्वामीजीक टॅग करपाक हें चुकीचें आसा. स्वामीजीक टॅग करपाचें अशें कितें कारण, म्हणजे कितें एक प्रचार टायप असो स्वामीजीच्या तर्फे? प्रचार सगळ्यांनीच केला, कळ्ळें, आख्ख्या गोंयान केला. हल्दोणा कॉन्स्टिट्युएन्सीन थोडे जे रिलिजियस लिडर हांवूय जाणा, म्हाजे कॅथलीक फ्रेंड आसा, तांकां जेन्ना हांव फोन मारतालो आमचे BJPक वोट करा म्हणून, तेन्ना ते म्हाका सह म्हणटाले, अरे आमचे चर्चीनी अशें सांगता
की मणिपुराक अशें जालां तशें जालां हें जालां म्हणजे रिलिजियस लिडर न्हू थोडे कोण कॅथलीक लिडर आसा कशें आसता एवरी पार्टी हॅज इज ओन स्ट्रॅटजी टू ग्रॅब दी वोट्स तेन्ना हांव तांकां मणिपुराचें एक्सप्लेन करतालो ओके बट फायनली कितें आसा तें वोटरांचेर आसा वोटर कशें आहा आपले हितून जे ताका बरें दिसता ताका वोट मारतलो फामिलीन सांगलें आनी रिलिजियस लिडरांनी सांगलें अशें ना कांय भागान सावथ गोवान तें जालां जायत बट नॉर्थ गोवान म्हाका दिसता तें कांय जावंक ना नॉर्थ गोवान लोकांनी फक्त डेव्हलपमेंटाक वोट केला आनी तुमी आतां सावथ गोवान जर पळोवंक वचशात जाल्यार काँग्रेस जी आसा न्हू हे आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन उलयता कित्याक समज तर आम आदमी तेंच्या वांगडा नासली जाल्यार म्हाका दिसता काँग्रेस खंय तरी आयज एक जे तांकां 2 लाख कितें वोट पडल्यात 2,15,000 ते म्हाका दिसता 1.5 लाख मातशें 1 लाखाचेर येवंक शकताले कित्याक वेन्झी आनी क्रूज सिल्वा हांच्यांनी आपल्या दोनूच कॉन्स्टिट्युएन्सीन तांकां ऑलमोस्ट 30,000ची लीड दिल्ली आसा सो ते खंय तरी काँग्रेसीचें फ्रस्ट्रेशन आहा की तांचो जो अस्तित्व आसा तो खंय तरी कमी कमी जायत वयता आनी रिजनल पार्टी वयर येता सो आपलो अस्तित्व दाखोवपाक हे जे बारीक सारीक जे लिडर आसा थोडे तांकां आपले फेसबूक वा सोशल मिडियाचेर नांव करपाक आनी पार्टेचें हें करपाक ते नाकाल्ले स्वामीजीचे वा आनी कोणाचे घेवन हें करता बट हांव इतकेंच सांगूंक सोदतां तानावडे आमचो जो पार्टी प्रेजिडेंट आसा ताका आख्खे गोंयचे लोक वळखता कळ्ळें आनी ही इज द मोस्ट सक्सेसफूल लिडर इन गोवा भारतीय जनता पार्टी खुबशे इलेक्शन जिखलेल्या तशेंच हें इलेक्शन जिखलेल्या आनी फर्स्ट टायम सावथ गोवान जर आमी सीट शेणल्या जर जाल्यार आमकां मोर दॅन 48 to 49% वोट्स शेअर मेळ्ळलो आसा सिंगल लार्जस्ट पार्टी BJP इंडिविज्युअल गेल्ली बट ते 10 पार्टी मेळोन तेंच्यांनी 2,15,000 घेतला सो हें खंय तरी फ्रस्ट्रेशन आसा आनी 8 कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी लीड आसा तो थंयसरूय तांकां खंय तरी हें ताका लागून हें स्टेटमेंट तेंचे कडून येता